बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव. हालेलुया. किती आजाका तू मग फौज झाली. हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला. हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग. हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये. हालेलुया. किती सोमी करोस जीवन झाला. हालेलुया. प्रार्थूया. ए देवा, तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषाव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागताव त्या ख्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. देवाला बुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय. आमेन. Psalm chapter 69 verse 18 उतार सकाळीच्या वेळार आमकां अशें म्हणटा, मोगाचेनो आयचो दीस एक बेसो आसूं, आशिर्वाद आसूं, दैवी कृपेन भरलो दीस वचो म्हूण आसा. उतार अशें म्हणटा की म्हाका लागीं सर, म्हाका निवार, म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका सोडय. म्हाका लागीं सर, म्हाका निवार, म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका सोडय, म्हाका सोडय. म्हज्या मोगाचेनो आज सकाळी जावन आमचे डॅनियल प्रेयर 4 ग्रुपांत आमी सुरवात करन आसा. 24 hours 2 ग्रुप, तशें गेसमनी फॅमिली ग्रुप, ह्या सगळ्या ग्रुपांत ह्या दिसांनी आमी डॅनियल प्रेयर म्हणल्यार कंटिन्यू डिवायन मर्सी रोजरी आमी सुरवात करन आसा. आज सकाळी फांत्यार 3 वरां सुरू जाला. डॅनियल चॅप्टर 10 verse 2 and 3 अशें म्हणटा. डॅनियल प्रवादी पुस्तकांत 22 वळ 2 आणि 3 आमकां उतार अशें म्हणटा की डॅनियलान उपास मागणे आणि प्राचित कर. म्हज्या मोगाचेनो दैवीक सगत अनुभव करता बरी ह्या दिसांनी आमचे उपास मागणे करूंक जायना जावं फुडें कित्याक म्हळ्यार हे 40 दीस आमी प्राचित आदारला, 40 दीस आमी प्राचित केला, उपास केला, जांफरो सोरो सोडला, मास दीस सोडला, आमी हर एक शुक्रार बुधवार उपास केला, थोडे 40 दीस उपास केला, तुमी जायती प्राचित आदारला जाल्यार म्हज्या मोगाचेनो परत्यान आमी खंय पडटा आसांगी, आज आमी स्ट्रक जावन आसांगी, खंयच्या बंदखणीन आसांगी, आज तावन म्हज्या मोगाचेनो आमी सकाळीच्या मागण्यान एक वर्ड ऑफ गॉड 100 पटी म्हळ्यार 100 वर्ड ऑफ गॉड 100 पटी आमी उसारया. आज एक उतार आमच्या भितर ते रिगोवन दी, एक उतार आमच्या भितर ते परिवर्तन करूं दी, एक उतराद्वारे आमची काळजां मनां बदलो दी. आज उतार आमकां अशें म्हणटा की द्वितीनियमान 28 वळ 13 आमकां अशें म्हणटा. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 verse 13 फर्स्ट प्रॉमिस जावन आसा, तूं सदांच वयर चडतलोय, तूं सदांच वयर चडतलोय, तूं सदांच वयर चडतलोय, तूं सदांच वयर चडतलोय, तूं सदांच वयर चडतलोय. भारी खुशी जाता आमकां आयकूंक, तूं सदांच वयर चडतलोय. आमकां भारी खुशी. 38 वर्सां ताळा आसता व्यक्ती जेसून वयर काडले, बाचवीला बैली सुटका लाभयली, भायर काडले ताका त्या बंदखणींत थावन 18 वर्सां पाठीच्या कडेन भागवले त्या स्त्रियेक जेसून भायर काडले. आज फर्स्ट प्रॉमिस म्हणटा की, आज उतार म्हणटा की तूं सदांच वयर चडतलोय, तूं सदांच वयर चडतलोय. दुसरे प्रॉमिस बसवणेचे उतार हे जावन आसा, आनी केदीस सकला पडचो न्हय, आनी केदीस सकला देंवचो न्हय, आनी केदीस सकला देंवचो न्हय. फर्स्ट तूं वयर चडतलोय, दुसरे तूं केदीस सकला देंवचो न्हय, केदीस नेवर. म्हज्या मोगाचेनो वय कित्याक म्हळ्यार 2 बसवणेची उतरां अपुरबायेची उतरां. एक तूं देव आमकां वयर काडटा, दुसरे आमकां सकयल पडूंक आमचो देव केदींच दिना. आतां तिसरें कितें म्हणून ह्या सकाळीच्या वेळार आमी 17 आयकव्या. म्हज्या मोगाचेनो
तिसरी अशी आसा की पूण एक शर्त, एक कंडिशन. दोन देव करूंक आशेता जाल्यार एक कंडिशन देव आमच्या मुखार दवरूंक आशेता. सकाळच्या वेळा हर एक मनशान कितेंय तुका हेल्प करता कंडिशन दवरताच, कंडिशन दवरता. जावं फुरो मोगार पडले सोडी तुक्या धडका जाता आनी कशें सोपान बंगलो काण्याची फ्लॅट काय जाय ते सोपणा कंडिशन आसा. कंडिशन हर एकल्याच्या जिवितान आसा. हांगा देव एक कंडिशन दिता, एक तुका देव उंच मारता. दुसरें कंडिशन सकला पडोवंक दिना. तिसरें कंडिशन अशें म्हणे पूण एक शर्त, हांव आज तुका दिता ते सर्वेस्परा तुज्या देवाचे कायदे तुवें सत्रान पाळून ताका विधेय जावन चलोवंक जाय. पळया आपुरबायर अशें म्हणटा की पळया आज शर्त तिसरे दोन शर्तां तुज्या उदरगतीची, दोन शर्तां तुज्या बेसामाची, दोन शर्तां आशिर्वादाची, दोन शर्तां तुवें संतोष बरी जावची, दोन शर्तां तुवें मुखार वचची, दोन शर्तां तुवें तालंत जोडून घेवची. तिसरे शर्त इल्लेशें आमकां डिफिकल्टी पडटा. तिसरे शर्त अशें म्हणटा की पळया बाबा हांव आज तुका दिता त्या सर्वेस्परा तुज्या देवाचे कायदे तुवें सत्रान पाळून ताका विधेय जावन चलोवंक जाय. तुवें देवाक विधेय जावन चलोवंक जाय, देवाक खालतो जावन चलोवंक जाय, देवाच्या आश्रयांत रावंक जाय, फाटका फाट करूंक जाय, खोटेपणा जिविताक सांडूंक जाय, इमोशनल भानगडींतल्यान सुटका जोडून घेवची. मनशाक फटयत देवाक फटोवंक जायना. कित्याक देवा आज कष्टमय जिवीत आयला म्हूण सवालाक घालच्या पयले आज हांव खंय आसा म्हूण सवाल घालचें बरें न्ही की. आज हांव कितें करता म्हज्या देवाच्या दोळ्या मुखार आज जावं देवी पळयना म्हण आमी चिंताव की. आज उतार बापूर म्हणटा की तुज्या देवाचे कायदे सत्रान पळोवन ताका विधेय जावन चलोवंक जाय. 14 वळ अशी म्हणटा हांव आज तुका दिता त्या उपादेशांत थावन, हांव आज तुका दिता त्या उपादेशांत थावन. आनी जेजून अनेक दिल्लो उपादेश जावन आसा पेल्यासो मोकर. जसो तुजो तूं मोग करताय तुज्या पेल्यासो, तुज्या आवयसो, बापायसो, मायसो, मावासो, भावासो, भयणीसो, तुज्या घोवासो, तुज्याच बायलेसो आज काळसातोर मोग कर, काळसातोर मोग कर. हांगा उतार म्हणटा हांव आज तुका दिता त्या उपादेशांत थावन तुवें उजव्याक या दाव्याक घुंवचे न्हय. देवान दिले 10 उपादेशा वयर दुसऱ्या खंयच्या वस्तूक एटॅच जावन फलीस जावन आशेक वडणेक सांपडचे न्हय. हे ब्लॉक आमच्या जिवितान आमी दवरून घेता. हांव कितले टेस्टमनी आयकते आसा, कितले लोकांची गणित आयकते आसा, कितले लोकांची कंप्लेंट्स आयकते आसा. म्हज्या मगाच्यान म्हाका सांगले कितल्या भाव भयणींनी कळीत आसा वय ब्रदर हांवें म्हज्या एका अस्कतकाय द्वारी म्हजें बरें काम उगडून घेतलें. म्हजे अस्कतकाय द्वारी म्हज्या बायलेच्या मोगातान फाटी आयलो. म्हजे अस्कतकाय द्वारी म्हज्या आवयच्या बापायच्या दोळ्यांत ते दुकां गळयशिलां हांवें. मोगाच्या न्हू कितलेय भाव भयणीच्या दोळ्यांत ते दुकां गळीत आसा. मागीर आमकां रियलायज जाता शेव्याचें करूं असो आसलें. अगणीत बेसांवां तुजी जिवितांत देवाची मांडवळ आसा उडासवर. तुज्या जिवितांत देवाची मांडवळ आसा. कित्याक तो मांडवळेचो देव जावन आसा. तो मांडवळेचो देव जावन आसा. तुवें रडाचें म्हूण देवाची आशा न्ही, तुवें कश्टाचें म्हूण देवाची आशा न्ही, तुवें हर एक दिसा बनगडी सांपडाचें म्हूण देवाची आशा न्ही, लाखांनी करोडांनी रिणाक सांपडून तुवें दुकां घालचें म्हूण देवाची आशा न्ही, तुजो बिजनेस लॉस थंय फसाचें म्हूण देवाची आशा न्ही. वर्सान वर्सां तुजें सगळें जिवीत पिडार जावन आज तुवें कश्टाचें जिवीत काम नासतना, फुडार नासतना, सैरीक नासतना, खासदार नासतना, कांयच नासतना आज कोणाचो आदार सोदून रावची म्हूण देवाची मांडवळ न्हयच न्हय ती. उलो मार तुज्या देवाक, तुजे देव उलो मार, उलो मार, उलो मार. गुप्ती संगती तो तुका कळना की गुप्ती संगती Jeremiah chapter 33 verse 3 एकडी वाचा. Jeremiah chapter 33 verse 3 कित्याक आज हांव म्हणटा म्हळ्यार कितलाय कडे कितली भावणी तळांत ती तुका घालयते आसा, घालयते आसा. 4 दीस आमचो बायबल उक्तो करचो न्हय. म्हज्या मोगाचें बायबल जावन दी आमचें जिवीत बदलूचे खातीर
बायबल जाऊ दे आमची काळजामध्ये ऊस वाढवचे एक हत्यार, बायबल जाऊ दे पातका पाठ करचे वाट, बायबल जाऊ दे आमच्या बनकडे सुटका जोडून देऊचे वाट. म्हज्या मगाची देवाची तर सत वाट आणि जिबी समस्या जेजू आमच्या जिवितांत एक वरती महान कार्य करतलो वाची आम्ही वैत उतार म्हणता गे म्हाका उलो मार म्हाका उलो मार आणि हांव तुका म्हाका आयकतलो उलो मार आणि हांव तुका म्हाका आयकतलो उलो मार आणि हांव तुका आयकतलो. हांव तुका आयकतलो हांव तुका आयकतलो. जावं फ्रो आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमी पडल्या देव आमकां परतून पडल्या सुवात सोड सोडिना. आमी निस्सारल्या सुवात देव आमकां थंय सोड सोडूना. त्या खातीर परद्वारा सांपडल्या स्त्रियेक जेजू म्हणालो की कोणीय तुका फातर मारूंक ना, हांवूय फातर मारिना जाल्यार री आनी मुखार मात्र ते करी नाका. आज साल्वासांव तुका हांवें लाभयला, सुटका हांवें तुका लाभयला. त्या फातराच्या राशींत तुका हांवें बादशावी लाभयला. तुज्या आंगार फातर पडून घायून मरच्या परिस्थितीर आसले तुका हांवें बादशावी लाभयला. मोगाचनो देव विस्वासी आमच्या दोळ्यांत ते दुखा तो पळयता, आमची सांगळी ताका कळीत आसा, खंय निस्सारला म्हणटा कळीत आसा. परतून ते निस्सार ते रावचे आमी सारखे न्ही. पळय परद्वारा सांपडल्या स्त्रियेक जेजू म्हणटा की बाये आनी मुखार मात्र तो पाता करी नाका. पळय सगळं तुज्या आंगार फातराची रास आसताली, इल्लेशे आमी उलयनातल्या तर त्या फातराच्या राशी भितर रक्ताचे वाळ तुजे जावन आसताले जाल्यार हांवें तुका बादशावी लाभयला. हांव आयला बादशावी लाभोवंक, हांव आयला सुटका लाभोवंक, हांव आयला सडवण लाभोवंक, हांव आयला जिवीत दिवंक. बरोवन वमताच्या मापा ते बरोवन वमताच्या मापाची जिवीत हांव आनी तूं अनुभव करया. 4 दिसाच्या वायट संवयेच्या मोगान, वायट बनकडीच्या पदवेन आमी सांपडून तांतूं कश्ट नाका. देवाच्या गणित मोगान बरोवन बरे कुटाम बांदून हाडया. तुजो घोव तुजे बायल माया मोगाचे कुटाम, तुजो भाव तुजी भयण हे बरे कुटाम बांदून हाडया. बरे जिवीत जियोवया, सर्गीचे रास आमी अनुभव करया. म्हज्या मोगाचे न्हू क्षणीक सूख आमकां सकयल घालता. सासणी जिवीत हर एक दीस आमच्या आदाराक आसता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी उसारता आसतना पहिले एक कडेन नियाळ करया. पवित्र आत्म्या मागया दोळ्या थांबया आमी ह्या कडेन दोळे आमचे थांबया. कित्याक 2 शर्त देव आमकां वयर बाळता आनी 2 शर्त देव एक आमकां शिडकोणी दिवंक आशेता. म्हळ्यार देव आमकां एक परतून इल्लें जागयता. म्हळ्यार तूं 10 उपादेसा वयर तुवें रावोंक जाय. उजव्याक दाव्याक तुवें घुंवचें न्ही. हांगा उतार अशें म्हणटा की हांव आज तुका दिता त्या उपादेसांत हांव तुवें उजव्याक दाव्याक घुंवचें न्ही. तुवें हेर देवा फाटल्यान वयचें न्ही. इमोशनल अटॅचमेंट बनकणी तुवें सांपडचें न्ही आनी तांची सेवा करची न्ही. कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुजो स्वामी, हांव तुजो सडवंदार, हांव तुजो रचणार, हांव तुजो पोसणार, हांव तुका सोडयतलो, हांव तुका बादशावी लाभयतलो, हांव तो गुण करतलो, हांव तुका आशिर्वादीत करतलो. ह्या घडये तुजो फुडार बांदून दितलो देव हांव. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे हात आमचे उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया आनी मागया वळा पवित्र आत्म्या म्हज्या जिवितांत देवने म्हणून सगळ्या गायनात विश्वासान त्या पवित्र आत्म्याने सकाळच्या वेळार मागया. पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या सगळे म्हणे आम्ही पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या देवंतु ये
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord. Glorify your name, Lord. पदवी तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. वाकणी, स्तुती, वगळा सगळेच वेळ हो. तुवें आमकां आशीर्वादीत करीशे. सगळ्या दिसांत तुवें आमकां राखून व्हरीशे. वायटांतां तुवें आमकां सोडयचे. सगळ्या बंदखणींतां तुवें आमकां सुटका आनी सडवण लाभयचे. आशीर्वादाचो पावस आज आमचेर वतय सुम्या. सर्गीच्या ग्रेस काही सर्गीच्या पदवेन आज तू आमकां फर. वायटांतां आज आमकां सोडय. सांगलेतां आमकां सोडय. बंदखणींतां आमकां सोडय. त्या दैवीक सत्याचो आधार, त्या दैवीक पवित्र आत्म्या अनुभव कर. सर्गीच्या ग्रेस के फळवंत कर. आज तुझ्या स्पिरिटान आमकां भर म्हणून तुझ्या लागी परतून आनी परतून मागता. आमीन. बघायचं न्हू, आज एक जेरिको मागण्या बरी 100 पटी एक उतार 100 पटी उसारया. कित्याक उसारचे म्हणल्यार भोव अपुर्वेची टेस्टमनी आमी आयकोन आसा. प्रत्येक तरान एक टेस्टमनी आयकया. ह्या भुरग्याक उलोवंकी सारके जायनातले आनी मात्र समस्ये तांच्या जिवितान आसले. पण ह्या मागण्याच्या आदाराद्वारे देवाचे उतार उसारल्या द्वारे प्रत्येक देवाचे उतरां बळवून जाल्ल्या द्वारे देवान कशे तांच्या जिवितान अद्भुत आनी अजाप केला. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो भुरगो 3 वर्सांचो जावन आशिल्लो आनी ताका उलोवंक सयत जायनासलें आनी ताची स्पीच डिले आशिल्ली आनी तो खावंक आनी जेवंक सयत आयकनासलो. तशेंच तो ताकाच तो मारून कान घेतलो आनी त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी दीस आनी रात म्हणल्या बरी एका देवाचें उतार दीस आनी रात म्हणल्या बरी स्पीच थेरपी नातली. आपल्यात आंगार तो वार करून घेतलो. डिस्टर्ब जावन आसलो भुरगो. म्हज्या मोगाचेर देवाचे उतार उसारल्या द्वारे देवाच्या उतरांत ती बळवून जाल्ल्या द्वारे कितल्याय पटी असल्या मागण्यांत ती भाग घेवन देवाचे बायबलूच तांचे जिवीत म्हणून बायबलूच ह्या भुरग्या आधार म्हणून वयसाद्वारे जावना वक्ताद्वारे जावना. मुखार कंटिन्यू करया आमी. तांणी दिल्लें देवाचे उतार आमी सदांच उसार नासल्ले आनी उपरांत 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या आराधनांत आमी भाग घेवंक आराधना जिवीत दिवच्या जिविताच्या सागोरा थंय नदार लावन जिविताची उतरां अनुभव करून ती सर्गीची उतरां दैवीक उतरां प्रत्येक तरां देवाचे उतर उसारण येवकरिस्ताच्या आराधना भाग घेवन आराधनांत आसल्या जेजूक आराधन करता आसतना आपल्या भुरग्या खातीर मागता आसतना दैवी सकत ह्या भुरग्याच्या जिवितान जेजून देवयली. मुखार आनी आता म्हजो पूत 3.5 वर्साचो जाता आसतना ताणे आमच्या लागीं आमच्या ओट्टोक बसून देवाची उतरां उसारूंक सुरू केलें आनी आता म्हज्या पुताची स्पीच सामा जावन आसा. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव कायट संतावन आता तो भुरगो तांच्या सांगाता बसून आसा. देवाचे उतार तो उसारण आसा. मात्र न्हय की म्हज्या मोगाची स्पीच थेरपी देवाच्या उतराद्वारेच क्लियर जाली म्हणून एकूटाम देवाक अर्घा दिता. म्हज्या मोगाचे आज आमी हे उतार उसारया. कित्याक उतरांत आसा सकत मनशाचे उतार बियानाका म्हणला तक्षण सगळे सोड आमी धांवोंक तयार आसूंक जाल्यार देवाची उतरां कितली सकत आसूंक नजो. सर्ग आनी संवसार असल्या देवान कितें बसयला म्हज्या मोगाचे ते आमच्या जिवितांत पूर्ण करतलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे सगळे सांगता म्हणून जुवा प्रमाणे शिकवता विश्वास वळ 35 फर्स्ट वर्ड हांगा म्हणटा हांवच तो जिवीत असो उंडो म्हजे सरशीन येता तो केदीस बुके वचना म्हाका सत मानता तो केदीस ताणे वचना. 100 पटी विश्वासान म्हणया हांवच तो जिवीत असो उंडो म्हजे सरशीन येता तो केदीस बुके वचना म्हाका सत मानता तो केदीस ताणे वचना. हांवच तो जिवीत असो उंडो म्हजे सरशीन येता तो केदीस बुके वचना म्हाका सत मानता तो केदीस ताणे वचना. हांवच तो जिवीत असो उंडो म्हजे सरशीन येता तो केदीस बुके वचना म्हाका सत मानता तो केदीस ताणे वचना. हांवच तो जिवीत असो उंडो म्हजे सरशीन येता तो केदीस बुके वचना म्हाका सत मानता तो केदीस ताणे वचना. हांवच तो जिवीत असो उंडो म्हजे सरशीन येता तो केदीस बुके वचना म्हाका सत मानता तो केदीस ताणे वचना. दुसरे या वेळा जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40
जुवा प्रमाणे शिबोरता हांवें 11 वर्स 40 अशें म्हणटा की तूं सत मनशाला देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्ही. ह्या सकाळचे सत मानूया. दुसऱ्या ह्या मागण्यांत आमी देवाचे उसारता आसतना आमची अडकळ्यो, आमची अडचण्यो, आमची समस्यो, आमची इराराय, आमची बेजाराय जेजू सत मानल्या द्वारे सगळे संकळ तुटून वचूंदी सर्गीची सकत जेजू क्रिस्त द्वारे आज अनुभव करचे खातीर सौपटी म्हणया आमी. तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्ही. तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्ही. तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्ही. तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्ही. तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्ही. तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्ही. म्हज्या मोगाचेरू जेजू मार्ताक म्हणटा तूं सत मानशी जाला लाजरस जिवो जातलो. ह्या दिसांनी माग्या डॅनियल प्रेरान भाग घेवन असल्या हर एकले भावणे जिवितांतले सांकळ्यो हडकळ्यो अडचण्यो पयस जावं दी. देवाची उतरां बळवंसया उसारा उतार उसारा तिसरे उतार जुवा प्रमाणे शिबोरता हांवें 8 फूल 12 अशें म्हणटा की हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलसना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. सौपटी आमचे सगळे खराबे कुटाम आमच्या आज हातागाचे काम जेजूच्या हातान समर्पित कर. तुझ्या इंटरव्यू अंबेसी वचूंक आसा गी, विजा येवंचेर आसा गी, जावं फुरो सलवणी गी, अडकळ्यो गी, अडचण्यो गी, कोणी तुका पयशे तुका दिता म्हूण प्रॉमिस केला येतो पण दिवना गी, हे सगळे जेजूच्या हातान समर्पित कर. ही उतार आपूर बायन आमी उसारता आसतना आमच्या भितरली परिवर्तन जावं सांकळे जावन आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त जावं दी म्हणून विश्वासान म्हणया. हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलसना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलसना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलसना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलसना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलसना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलसना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. प्रत्येक तरान चवथ्या पोटी ह्या वेळा मागता आसतना जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37 जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37 बरें करून बरो न्हू डिस्प्लेर घाल्लें आसा नोट करया. कोणी ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशीन येवं. जेसू म्हणटा कोणी ताणेला जाल्यार आमचे भितर विंगड विंगड ताण आसा म्हज्या मोगाचे न्हू विंगड विंगड ताण आसा माग्या ती ताण जेजू पागोवन दी. जावं फुडें वायटाची ताण आज आमकां सण आसूं दी, खोटेपणाची ताण, काळोखाच्या पदवीची ताण, वायट पिंतुरां, वायट सगत, वायट बांदकानी सांबाळची ताण आमच्या भितर आसली वयसला जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ही सकत आमकां सोड आसूं दी, सोड आसूं दी. दैवी सकत आमी अनुभव करूंक जाय. त्या ती सौपटी विश्वासान म्हणया वेळार कोणी ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियो. कोणी ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियो. कोणी ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियो. कोणी ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियो. कोणी ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियो. कोणी ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियो. ह्या वेळार 5व्या पटी आमी उसारया. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6 हांव सत, हांव वाट आनी हांव जिवीत म्हजे परिवर्त गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बाप्पा सरशीन वचोंक जायना. सौपटी उसारता आसतना हांव वाट, हांव सत, हांव जिवीत. जेजू म्हणटा हांव वाट, हांव सत, हांव जिवीत. आज जेजूच्या वाटेर चलया. आज संजय अद्भुत आमी पळयतले, अद्भुत आमी पळयतले. आज म्हज्या मोगाच्या दनपाराच्या आराधना विशेष एक मांडवळ तूं हेर सर लोकांच्यान चड आशिर्वादीत जातलोय. तूं हेर सर लोकांच्यान चड आशिर्वादीत जातलोय. आशिर्वादा खातीर पहिले डॅनियल प्रेरांतच आज माग्या
आज म्हज्या मोगाचें हे सोपटी उतार सोपटी वाचता आसतना आमच्या भितरल्यान आमच्या भितर कितें घाय आसा कितें पेकोवण्याची गरज आसा खंयच्यो अडकळ्यो आसा हे सगळे अडकळ्यो देवाची उतरां तरी पयस करून दी म्हणून विश्वासान सगळी सांगाता म्हणून म्हणया हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हज्या मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानच बापा सरशी वचूंक जायना हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हज्या मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानच बापा सरशी वचूंक जायना हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हज्या मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानच बापा सरशी वचूंक जायना हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हज्या मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानच बापा सरशी वचूंक जायना हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हज्या मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानच बापा सरशी वचूंक जायना हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हज्या मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानच बापा सरशी वचूंक जायना ह्या वेळा सव्या पटी माग्या बघायच्या न्हू आज थोड्या जाणांनी माग म्हणला थोड्या जाणांचे मिसकॅरेज जाला हेवी ब्लिडिंग जावन आसा बहिणी हे बहिणीच्या गर्भांत 6 म्हयन्याचो भुरगो किडनीच्या समस्यान आसा एका बहिणीच्या गर्भांत 7 म्हयन्याचो भुरगो हार्टबीट ना ह्या उण्या आसा प्रॉब्लेम्स आसा आनी तशेंच डॉक्टर एबॉर्शन करचें म्हणला मिसकॅरेज जावच्या परिस्थितीन आसा हेवी ब्लिडींग आसा स्पेशली आज मागता कित्याक उतार आमकां अशें म्हणटा की तूं हेर सर लोकांचे चड आशिर्वादी जातलोय तुमचे मदीं कोणीय दादलो वा स्त्री भुरग्या विणे आशिनात तुमच्या मदीं दादलो या स्त्री कोणी भुरग्या विणे आशिनात तुमची खंयचीच मनजात वंश आसचेना म्हज्या गोंयचें दादलो या बायल आज वांसडी आसचेना म्हणटा त्या सकाळच्या वेळार सगळें आमचें जिवीत जेजूक दिवन आज फर्स्ट इम्पॉर्टंट पेटिशन आज भुरग्याच्या देण्यातल्या खातीर गर्भपात जावच्या खातीर कितलो गर्भपात तांच्या खातीर मिसकॅरेज जाला तांच्या खातीर हेवी ब्लिडींग जावन आसा तांच्या खातीर विशेष रितीन गर्भांतले भुरगे कंडिशन बॅड आसा म्हणला आनी कितें समस्या आसा म्हणला हे सगळ्यांक समर्पीत करून जॉन चॅप्टर 10 वर्स 11 हांव बरो गवळी बकऱ्या पासून आपलो जीव दिता तुमच्या जण एकल्याच्या आशिर्वादा खातीर बेसमा खातीर कोणे ऑपरेशन आसा डायलिसीस आसा तशेंच म्हज्या मोगाची किमो आसा जावं फुरो खंयच्या पिडेन वळवळटा जाला सोमेची दैवीक सगत ह्या सकाळच्या वेळा ह्या घडये आयचीच अनुभव सकाळच्या मागण्यान ध्यानपराच्या मागण्यान विशेष कृपा अनुभव करचे खातीर सोपटी म्हणया आमी हांव बरो गवळी बकऱ्या पासून आपलो जीव दिता हांव बरो गवळी आपल्या पासून आपलो जीव दिता हांव बरो गवळी बकऱ्या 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 पासून आपलो जीव दिता नमान बरी कृपेन भरलेले समी तुझे सांगता श्रम ते stay and staying for this Jesus भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन कंटिन्यू आमचे मागणे 245 त्यातील कंटिन्यू तांतो भाग्य म्हज्या मोगाचें अडेच आसचेना 245 तन 4 o'clock विशेष आराधन 4 तावन 4:15 तेर्स परतून आमी सुरू करतले 4 तावन 4:15 245 तावन 4 कंटिन्यू म्हज्या मोगाचें हांगास आमी कट करना कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें हीच बेसमा तुमी त्या आराधनात येवं क्रिस्तान जेजू क्रिस्तत्वारी जोडून घेवती आनी आज हांगा दिल्ले उतर बरें बऱ्या वाचा ते आमचे जिवीत बदलिता आमचे काळजां बदलिता आमचे मनां बदलिता आमचे भितरले बनगणी बनपास तुटोवन पडटले म्हज्या मोगाचें आमी अनाउन्स केला पण 18 तावन 21 तारखे पर्यंत ताबोर आश्रम विशेष रिती रेसिडेन्स रिट्रीट हांव आनी एंटायर टीम म्हज्या मोगाचें फादर मॅथ्यू इलेवेंगल फादर टिबीन इतर यासक तशेंच 3 दीस म्हज्या मोगाचें 4 दीस मिसाचें बलिदान कुमसार तशेंच सुटके खातीर मागणे कावन्सिलींग पेकोवणीचे मागणे इन्नर वुंड्सा खातीर मागणे सगळे मांडावळ आसतले ते सुखैन कुटुंबा समेत येया पयस लागीं तावन येया तशेंच म्हज्या मोगाचें आमी अनाउन्स करना आसा गोवातन बस आसा
बसाची कोणाची गरज जाय जाल्यार तुमकां 9702957091 तुम्ही प्लीज व्हॉट्सअप मेसेज करा. तुमकां बसाचो आमी नंबर दितलो, तुम्ही मागीर कॉन्टेक्ट करून उलया. तशेंच एसीची तुमकां रुमां ताबोर आश्रम जाय जाल्यार 9702957091 तुम्ही मेसेज केले आनी कितें एनक्वायरी तुमी करी येता. तांतू देव तुमकां आशिर्वादीत करूं दी, बेसव आनी बरूं दी. दिसायसो देवाची उतरां बळवून सुरलो जावं दी. देवाची उतरां तुमकां राखून दी, सांबाळूं दी. देवाची उतरांद्वारे सगळे तुमच्या हाताखाली काम पंता पावन मात्र न्ही वायट जाता. आज देवाची उतर तुमकां सुटका आनी चडवण लाभों दी. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या प्रेसा संजेर 7 सवयन विशेष आराधनाचो सुखे नाकात येया व्हडा संख्यान आनी सुमेची सकत अनुभव करा. आज दनपारां 2:45 4 o'clock सगळं तुमच्या सगळ्या खातीर आज हांवें मागतलो. देव तुमकां आशिर्वाद आनी बेसन करप्यान बरो दी. परतच्या टेस्टिमनी तुमी आयकया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, थोड्या दिसांतावन म्हाका कठीण तकली पडापड उठल्ली. कितलें वकात केल्यारय तें घुवन जायनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. आनी आतां देवाच्या उतरा मारिफात म्हाका संपूर्णपणान फावो जाल्या. आतां म्हाका कसलीच तकलीफ पडापड ना. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 16 verse 12. कित्याक कसलोच आलोपला वा लेप तांकां बरी करूंक सकोंक ना. बगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, फाटल्या थोड्या म्हयन्या आदीं हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हाका एक भुरग्याचें देणें फावो जावचे खातीर पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाचीं उतरां हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत हांव व्हडा भावार्थान मागो नासली. आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका एक चेरक्या भुरग्याचें देणें फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. लूक चॅप्टर 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजें फ्रेंड फाटल्या 2 वर्सांतावन कामाच्या सोदनेर आसलें. काम सोदून सोदून तें थकोन गेल्लें आनी त्या वरवीं ताका एक काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासली. आनी आतां देवाच्या दयेन ताका इन्फोसीस कंपनींत काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्ट आकांतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड. लविना म्हणली बहीण कोडयाळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो थायरॉयड रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासली. तशेंच साम 121 हांव सदांच दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. आनी आतां देवाच्या उतरा मारिफात म्हजो सगळो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 121 verse 1 and 2. पर्वताचेर हांव म्हजें दोळे उबारतां. खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार.